सांग्यावयले राजकारण, सांग्यावयलो आमदार या 4.5 वर्सांक सांग्यार कितें जालां हो मुद्दो घेवन आमी आयज आयिल्ले आसा लोकां मदीं। कित्याक चडांत चड गांवांनी जेन्ना आमी रिपोर्टिंगा खातीर लोक आमकां फोन करता, मुद्दे घेया, एक तरी लोकांनी हे मुद्दे आमदारा कडेन मांडपाचे आसता। पूण लोकांक कितें दिसता जेन्ना आमी पत्रकारिता करता, लोकांक दिसता की हे मुद्दे खंय तरी आमी हाताळटा। आमी इतलेंच करपाक शकता की आमी हे सोशल मिडियाचेर रेज करून न्यूजाक हाडून खंय तरी प्रसाद गांवकाराचेर दबाव हाडपाक सोदता, दबाव हाडपाक शकता। आनी हो मुद्दा जेन्ना आमी घेतला की रियलिटी हाडून खंयच्या आमदाराक दाखोवप हें काम आमचें, ह्या खातीर लोक आमकांय फोन करता। जेन्ना लोक आमकां फोन करता आमी प्रसाद गांवकाराक फोन करपा खातीर ट्राय करता, पूण प्रसाद गांवकार फोनाचेर मेळना। हीच परिस्थिती आसा सांग्यावयल्या लोकांची। कित्याक लागून हो मुद्दो आमी घेतला, ह्या दिसांनी जे राजकारण सांगे भागांनी चल्लां, प्रसाद गांवकार खंयच्या पार्टीक वचपाचो कोणाक मेळटा हें सोडून दिया। कित्याक प्रसाद गांवकार पयलो आसा सांग्यावयलो आमदार, अपक्ष आमदार सांगेकारांनी निवडून दिल्लो आसा। ज्या खंयच्या पार्टीक प्रसाद गांवकाराक वचपाक जाय तो तेजी डिसिजन आसा, पूण सद्याक सांगेकार प्रसाद गांवकाराक सोदता। पयलो मुद्दो आमी घेवन आयिल्ले आसा कल्लाचो। 4 म्हयने पयलीं जेन्ना आमी कल्ला गांवांत गोविंद गावडे बरोबर गेले, प्रसाद गांवकार लोकांक कमिटमेंट करता की आमी आनी गोविंद गावडे खंय तरी ह्या रस्त्याची, उदकाची, लायटीची सोय जातली। 4 म्हयन्यानंतर लोकांनी आमकां फोन केले, आमी त्या गांवांत गेले आनी पळयलें जाल्यार दशा अशी की ज्यो प्रेग्नंट बायलां आसा, जे दोतोरागेर वचपाक जाय अशा बायलांनी 4.5 किलोमिटर चलोवन 2.5 वरांची वाट चलपाची परिस्थिती ह्या बायलांचेर आयिल्ली आसा। हे खंय सांग्यारच जाता। दुसऱ्या गोष्ट काल आमी पत्र्यांक गेले, ज्या जाग्यार एमपी आसलो, सारथीन आसलो, लोक खंय तरी सांगताले की आमकां उदक ना, रस्ते ना, लायट ना, ह्यो गोश्टी खंय तरी सांग्यारच घडटा। हेची जबाबदारी प्रसाद गांवकारान घेवपाक जाय। आयज आमी आयकलां सोशल मिडियाचेर खंय तरी एक ट्वीट जाला, राखी नायक म्हणटा की ह्या आठवड्या भितर खंय आपण प्रसाद गांवकाराक चार्जशीट फायल करपाची आसा। जे मुद्दे प्रसाद गांवकारान घेतलेले आसा, ज्या मुद्द्याचेर प्रसाद गांवकार फेल गेल्ले आसा, ही चार्जशीट खंय तरी राखी नायक सोशल मिडियाचेर तशेंच सांगेकारा मुखार हाडपाचें आसा। हें आयज आमी ट्वीट आयकली। दुसरी गोष्ट म्हळ्यार सांगेकार जेन्ना आमकां सांगता, आमकां फोन करून सांगता की बाबा आमकां उदक येना, आमचो रस्तो सारको ना, आमी सांग्यावयले आमदार न्ही, आमदार आसा प्रसाद गांवकार। आयज ह्या माध्यमांतल्यान आमी प्रसाद गांवकाराक याद करून दिसता, ज्या दिसाक प्रसाद गांवकार निवडून आयलो, प्रसाद गांवकारान 3 मुद्दे प्रामुख्यान सांगले। सांग्यावयले हॉस्पिटल, ग्राउंड आनी आमी शेतकरी वर्गांतले सांग्यावयली उदरगत। पूण तिनूय गोश्टीक प्रसाद गांवकार आयज खरो ठरला काय ना हे प्रसाद गांवकाराक बरें खबर आसतलें। आमी जेन्ना हे उलयता, आमी प्रसाद गांवकाराक कितले फावटी बॅक केलो की रियलिटी हाडटना की प्रसाद गांवकार खंय तरी करतलो, पूण जेन्ना आयज माथ्यावयल्यान उदक गेल्लें आसा, 4.5 वर्सांचो काळ गेल्लो आसा, इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा, प्रसाद गांवकार सांगेकाराक सोडून खंय तरी वेगवेगळी पार्टीक वचपाचें चिंतता, म्हळ्यार सांगेकाराक आयज सोडलेलें आसा। ह्याच खातीर आमकां मुखार येवपाक पडटा की सांगेकाराक प्रसाद गांवकार कित्याक विसरला। पयलो मुद्दो आसा वाडेचो, ज्या जाग्यार खंय तरी रिहॅबिलिटेशना खातीर फाटल्या दिसांनी अजय गावडे घेवन खंय तरी प्रसाद गांवकारान कॅम्प लायले। लोक पावसां भिजले, फायली घेवन आयले, लायनीक रावले। प्रसाद गांवकाराचें कमिटमेंट आसलें की आमी जी क्लास आसा, लोकांक जो मालकी हक्क मेळपाक जाय तो मेळून दितलो। अजय गावडे घेवन खंय तरी प्रसाद गांवकारान ही जी खेळी सक्सेस जालो काय ना हो पयलो प्रश्न आसा, तितूंत प्रसाद गांवकार फेल गेल्लो आसा। तेजे नंतर प्रसाद गांवकारान उलयलेच ना। दुसरो मुद्दो आसा प्रसाद गांवकारांच्या सांगे भागांनी जेन्ना गेस्ट हाऊस इनॉग्रेशन जालें, सगळ्या उजेर खंय तरी प्रसाद गांवकाराक आमी एक्सपोजर दिलो। प्रसाद गांवकाराचे स्टेटमेंट आसले आमी हायकोर्टाक PIL फायल करतले। आयज तुमी पळयलां आसतलें की ते गेस्ट हाऊस खंय तरी आयज भंगर जाल्ले आसा, झाडां वाडलेले आसा, पण प्रसाद गांवकारांचे उलोवणें ना, बंद आसा। तिसरी गोष्ट आसा सांग्यावयलो शुगरकेन कारखानो, ज्या खातीर प्रसाद गांवकारान सांगले की शेतकरी वर्गा खातीर आमी सदांच फाटल्यान आसतले। प्रसाद गांवकाराचे आसले की प्रसाद गांवकार म्हणटालो की शेतकरी वर्गा खातीर आमी जेन्ना फाटल्यान आसले जाल्यार प्रसाद गांवकारान कितें केलें ह्या शेतकऱ्या खातीर। आमी हे मुवमेंट पयले 3 वर्सां खातीर शेतकरी वर्ग रडटा, शुगरकेन फार्मर रडटा, पण प्रसाद गांवकार गव्हर्नमेंटाचें डेलिगेशन घेवन कर्नाटकाक वता, महाराष्ट्राक वता, फॅक्टरी चालू करपा खातीर। खंय तरी प्रसाद गांवकाराचो हो मूव म्हाका दिसता फेलियर आसा। कित्याक प्रसाद गांवकार गव्हर्नमेंटाचो पार्ट नाचून सुद्दां महाराष्ट्राक, कर्नाटकाक वचून खंय तरी जबाबदारी आपली माथ्यार घेता जाल्यार खंय तरी दिसता कमिशन भितर इनवॉल्ड आसा। कित्याक लागून प्रसाद गांवकारान हे सगळो स्टँड घेतलो। आयज शेतकरी वर्ग रडटा, खंय तरी आमी म्हणला की जी फॅक्टरी आसा खंय तरी साडलेली आसा। प्रसाद गांवकार असेंब्लीक आवाज उठयता, लास्ट दिसा खंय तरी फ्लोराचेर येता, बसता आनी बोवाळ घालता, ज्या दिसा असेंब्लीच काबार आसता। हे मूव प्रसाद गांवकारान केल्लो आसा।
आम्ही फाटली दिसांनी बिट्यो वेळी ज्या घराक आम्ही गेल्ले प्रसाद गांवकारांचे कमिटमेंट असले की घर बांधून दिता आपूण खंय तरी ह्या बायलेक पळयतलो आमदार ह्या नात्यान जेन्ना आम्ही ताका फॉलो केला पूण ह्यो सगळी गोष्टीक पळयली जाल्यार प्रसाद गांवकार खंय तरी आपले उतराचे नेगार गेल्लो आसा ह्या खातीर आमी म्हणटा सांग्यावयले ग्राउंड सांग्यावयले पंचायती सांग्यावयले टुरिस्ट स्पॉट हे करप कोणे आम्ही प्रत्येक फाटी सुभाष फळदेसायाक ब्लेम दिताले पण सुभाष फळदेसायांची कामां तेजी अंडर केल्ली स्टार्ट काम असले प्रसाद गांवकारान कंप्लीट करपाचे पण खंय तरी प्रसाद गांवकारान हेच म्हणले सुभाष फळदेसाय खंय तरी आपणाक आडयता पण आमी आयज खंय तरी म्हणटा प्रसाद गांवकारान जे करपाक जाय आसले ते केल्ली ना कित्याक आज ज्या ज्या गांवांनी आमी वता जाल्यार प्रसाद गांवकाराचे खंय तरी त्यांचे समाजाचे लोक म्हणटा आमचो फायदो घेतलो प्रसाद गांवकारान कित्याक ह्या लोकांक उलोवपाक पडले ज्या जाग्यार आमी गेल्ले कल्ला भागांनी एक बायलेक जिवाणे घास मारता तिका दोतोरागे वचपा खातीर रस्तो ना ती म्हणटा उखलून व्हरपाक आमच्यांनी जायना अश्यो गोष्टी जेन्ना ह्या गांवांनी घडटा जाल्यार प्रसाद गांवकार फेलियर आसा आमी आयज म्हणटा प्रसाद गांवकाराक आमी टार्गेट करता आमी 4.5 वर्सां ह्या भागांनी जेन्ना रिपोर्टिंग केलें पयल्या सत्य परिस्थिती जाल्यार प्रसाद गांवकारान केन्ना सत्याचो फाट धरलेलो ना हेच म्हणत रावलो की कोविड आयलो आमी गव्हर्नमेंटांतल्यान भायर सरले पहिली गोष्ट म्हणल्यार जेन्ना कोविड आयलो जाल्यार सगळे बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना काम जाता बेनावली मेळ्या लोकांक बसपा खातीर कोटीचे प्रोजेक्ट चर्चिल आल्यामावन पास करून हाडलेले आसा सांग्या भागांनी जे प्रसाद गांवकाराचे ते ग्राउंड सद्याक सुभाष फळदेसाच्या टेन्युअराक जे उबी जाल्ले ते प्रसाद गांवकाराच्यान कंप्लीट करपाक जायना कित्याक फेलियर आसा जे पंचायत क्षेत्रांनी तुम्ही वचत नेत्रावळी घ्या रिवणा घ्या कावरे पिल्ला घ्या या पंचायती घरां खंय तरी त्याच जाग्यांनी आतां प्रसाद गांवकाराच्यान खंय तरी स्टँड दिवपाक जालना की कित्याक जायना हो फेलियर आसा प्रसाद गांवकाराचो आमी म्हणला की फाटल्या दिसांनी बोवाळ घातले पॉलिटिक्स आमी करता आमी पॉलिटिक्स करता आमी सत्याच्या फाटल्यान सदांच आसा जेन्ना लोक आमकां फोन करता आमी खंय तरी हेजो रिस्पॉन्स दिता आयज आमकां चडांत चड लोकांनी हेच म्हणलें बाबा येवन पळया उदक मेळना रस्तो मेळना आमी आमदार न्ही आमी खंय तरी आमदाराच्या फाटल्यान आसले बॅक केल्या सत्य परिस्थिती दाखयली आनी हेच म्हणटा आमी आयज प्रसाद गांवकार ज्या ज्या मुद्द्यांनी फेल गेल्लो आसा 7 पंचायतींनी वचा प्रसाद गांवकारान सांगचे खंयची कामां प्रसाद गांवकारान केल्ली आसा आमी फाटल्या दिसांनी बॅक केले प्रसाद गांवकार की काँग्रेस तिकेटीचे निवडून येता आनी हे लोकांचे म्हणणे आसले प्रसाद गांवकार खंय तरी आपले स्वार्थ पळोवन खंय तरी दुसऱ्या पक्षाक गेलो आमकां सोडले अशे लोक म्हणटा पूण जे आमी रियलिटी घेवन आयिल्ले आसा प्रसाद गांवकाराक आतां स्वप्न पडलां की आपूण खंयच्या तिकेटीचेर उबी रावप टीएमसी काय काँग्रेस ह्या भानगडी भितर सांग्यावयले जे निवडून दिल्ले लोक आसा तांकां प्रसाद गांवकार विसरलेलो आसा आनी ह्या भानगडी भितर प्रसाद गांवकारांनी सुभाष फळदेसायच्या भानगडी भितर आमी म्हणटाले की सांग्या साडलेले आसा सुभाष फळदेसायन जे प्रोजेक्ट हाडलेले ते काम प्रसाद गांवकाराच्या मुखार व्हरपाचे आसले मनोहर पर्रीकाराच्या सरकाराक 3.5 वर्सां प्रसाद गांवकार मोगान आसलो मनोहर पर्रीकार जे सांगतालो ते आयकताले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक खंय तरी इन्चार्ज केलो तो मेमोरंडम जे ताका मंडळ दिलें तितून खंय तरी तो फेल गेल्लो आसा तो म्हणटा की जॉब आमकां ना जे सांगले ते आमकां आयकलना खंय तरी मंडळ दिवन ते काम व्हरपाचें काम प्रसाद गांवकाराचे असले आणि या खातीर आमी म्हणटा सांग्यावयले जे युथ बेकार आसा सांग्यावयले जे इनकम्प्लीट पडलेली जी कामां आसा पंचायत घरां धरा ग्राउंड धरा जे ट्युरिस्ट स्पॉट आसा सादारण आमी माड्याल म्हणा दत्तगुफा म्हणा हे प्रोजेक्ट बंद पडलेले आसा पूण जेन्ना करप्शन जाल्ले आसा जाल्यार प्रसाद गांवकार तोंडार बोट घेवन आसा कित्याक ताका उलोवपाक नाका साठगाठी आसा काय कितें नेत्रावळीचो ग्राउंड आमी पयला 6 वर्सां जाली बंद पडलेलो आसा प्रसाद गांवकार म्हणटा आपल्याच्यान जायना आमदार ह्या नात्यान समजा तुज्यान बोवाळ मारपाक जायना उलोवपाक जायना गव्हर्नमेंटाक जागा दाखोवपाक जायना करप्शन जाल्ले आसा काय ना जाल्यार हे आमदार कित्याक अशे लोक उलोवपाक लागल्या होच मुद्दो घेवन आमी सांग्यावयल्यान आयिल्ले आसा जे सांग्यावयले राजकारण पळयलें जाल्यार सद्याच्या परिस्थितीक प्रसाद गांवकार खंयच्या पार्टीक निवडून येवपाचे खंयच्या पार्टीक कितलो पयसो दितलो ह्याच गणिताक खंय तरी हे ह्या दिसांनी चल्लेले आसा अशे लोक उलोवपाक लागल्या आनी ह्या माध्यमांतल्यान जेन्ना आमी हाजो विशय घेवन आयिल्लो आसा सांग्याचो आमदार सांग्या खातीर काम करता काय ना हो प्रश्न वेगळो आसा पूण सद्याक लोक म्हणटा सांग्यावयल्या आमदाराक थंय फोन केल्यार सुद्दां आमदार फोनूच काडना फोन सदांच बंद आसा जेन्ना लोकांनी तुका निवडून दिल्ले आसा जाल्यार चवथ म्हणा दिवाळी म्हणा क्रिसमस म्हणा जेन्ना लोक त्रासाक आसा जेन्ना तुका लोक फोन करता जाल्यार तुजो फोन बंद आसा हे कित्याक सांग्यावयल्या लोकांनी तुका निवडून दिल्लो आसा सांग्यावयल्यो ज्यो परिस्थिती आसा सांग्यावयली जे बिकट ज्या ज्या जाग्यांनी लोकांक त्रास जाता हे खंय तरी तुवें पळोवपाचें आसता पूण सद्याच्या परिस्थितीक प्रसाद गांवकार सांग्यावयल्यान गायब जाल्लो आसा ह्याच खातीर आमी म्हणटा ज्यो गोष्टी सांग्यावयल्यान घडपाक जाय आमदाराच्या हातून सध्या तरी घडलेले ना प्रसाद गांवकार खंय तरी वेगवेगळी पार्टीच्या दरवाजे खटखटताना आमकां दिसता तुमी खटखटाय पूण सांग्यावयले लोक खंय तरी आयज मिडियाक जेन्ना फोन करता भुईपा सांगे फोरमाचे आमकां कॉन्टॅक्ट करता की खंय तरी सांगारे आमदाराक काम करा हे फेलियर प्रसाद गांवकाराच आसा तुमच्या लोकांनी तुमकां निवडून दिले कल्ला सारख्या पत्र्या सारख्या गांवांनी आयज तुजोच लोक तुज्या नांवान बोवाळ मारता कित्याक लोकांक पिवपाक उदक ना ही रियलिटी आसा लोकांक घराकडेन वचपा खातीर रस्ते ना जे लोकांक घराकडेन बसता भुरग्यांक शिकपा खातीर रेंज जाय ते
मुद्दे खंय तरी प्रसाद गांवकरान उचलपाचे आसले, पूण ह्या सगळ्याच कामाक म्हाका दिसता प्रसाद गांवकर फेल गेल्लो आसा. शेतकऱ्यां बद्दल फॅक्टरी हाडटले म्हण प्रसाद गांवकरान सांगले, तितून फेल गेल्लो आसा. ग्राउंडाचे बद्दल प्रसाद गांवकरान ज्या दिसा निवडून आयलो त्या दिसा सांगले त्या मुद्द्याचेर फेल गेल्लो आसा. बाकीच्या जे आमी म्हणला जे ओव्हरऑल जे हॉस्पिटल धरा, पूल धरा, खंयचीच एक कामां प्रसाद गांवकरान ह्या 4.5 वर्सांक कंप्लीट केले जाल्यार आमी चॅलेंज आसा प्रसाद गांवकराक. लोक म्हणटा की चॅलेंज करता, होच मुद्दा आमी लोकांचे मदीं मांडलेले आसा की रियलिटी हाडटना सांग्यावयली परिस्थितीची जाण घेतना प्रसाद गांवकरान 4.5 वर्सांक जी कामां केल्या ती लोकां समोर हाडपाक जाय, ना जाल्यार खंय तरी लोकांचे फोन घेवपाक जाय. तुमी खंयचे पार्टीक वतले, खंय वचून जिखतले वा तुमचो खंय तरी तुमचो पर्सनल मुद्दो आसा, पूण सध्या तरी तुमी सांग्यावयले आमदार आसा, खंय तरी तुमी रिपोर्टरांक फोनार मेळना, खंय तरी लोकांक मेळना, आनी जे कोण लोक त्रासाक आसा ते खंय तरी आमकां सारक्यांक फोन करता आनी सांगता उयफा सांगेम फोरमाचे मुद्दो हो घेया रे घेया, पूण आमी कोण घेवपाक? आमी फक्त तरी सोशल मिडियाचेर खंय तरी हायलायट करपाक शकता. प्रसाद गांवकर आनी सुभाष फळदेसायचे नांव आमी खूब फाटी घेतले आनी ब्लेम एकमेकाक केले, पूण सद्याक आमकां ह्या पोझिशनाक दिसता सुभाष फळदेसायन जी कामां करून हाडली ती खंय तरी प्रसाद गांवकराच्या मुखार व्हरपाक जाल्ली ना. ब्लेम प्रसाद गांवकर सुभाष फळदेसायचेर घालीत रावलो आनी ह्या भानगडी भितर खंय तरी म्हाका दिसता हेचो फायदो उखलून प्रसाद गांवकर लोकांक सांगता की मनोहर पर्रीकराच्या सरकाराक रावन आपणे खंय तरी चूक केल्या. कित्याक चूक केली? जेन्ना तुका खबर आसलें, जेन्ना सरकाराक तेंको दिवपाचो टायमार तुवें 2 फावटी सरकाराक तेंको दिल्लो आसा. तूं पणजे म्हणटा की प्रमोद सावंताचो सरकार आमकां सपोर्टूच करना, पूण जेन्ना सांग्यार प्रमोद सावंत येता तेजे खाक्यांक वचून तुमी म्हणटा की प्रमोद सावंत आपले फायल्योच दवरना, जाल्यार हे जो डबल स्टँड आसा प्रसाद गांवकराचो ही सांग्यावयली जनता पळयल्ली आसा. आनी ह्याच खातीर म्हणटा जेन्ना आमी रिपोर्टिंग ह्या भागांनी करता, ह्या 7 पंचायती 1 म्युन्सिपालिटीनी लोक ज्या तरेन आयज बोवाळ मारता, म्हाका दिसता प्रसाद गांवकरान लोकांक जाप दिवपाची आसा. आमी प्रसाद गांवकराचे पर्सनली टार्गेट करना, पण जे सत्य आसा कित्याक इतली दीस आमी म्हणल्या की सुभाष फळदेसाय प्रसाद गांवकर ह्या भानगडी सांगे साडलेले आसा, पूण ना, सांगे साडलेले आसा खंय तरी प्रसाद गांवकराचे फेलियर हाडा. कित्याक जेन्ना एक मनीस फेल जाता तेन्नाच खंय तरी लोकांचे फोन काडना. आयज प्रसाद गांवकर आमी फोन काडल्यार खंय तरी काडना, लोकांचे फोन सोडात. पूण ह्या गोष्टीक जेन्ना आयज आमी म्हणटले तेजे जे कार्यकर्ते आसा ते म्हणटा की प्रसाद गांवकराक टायम मेळना. वेगवेगळी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तुमी काणकोण वचा, बेनावलीम वचा, कुंकोले वचा, जाल्यार खंय तरी प्रोजेक्ट आमकां दिसता. चर्चिल आलेमावान बेनावलीम म्हाका दिसता कोटीचे प्रोजेक्ट लोकांक बसपा खातीर पेवर्स घालून फुटपायरी तयार केल्ली आसा. तुमी येया तुमकां दिसतलें तोय अपक्ष आसा. पूण प्रसाद गांवकर ह्या बाबतीक ज्यो प्रोजेक्ट गेल्या सरकारान हाडलेले ते चालीक लावपाक प्रसाद गांवकराच्यान जाल्ली ना. नेत्रावळीचे पंचायत घर ग्राउंड, पिल्ला पंचायत घर, फाटीचो ग्राउंड, वाड्या 2 नंबरा वयलो ग्राउंड, माडेलाचो प्रोजेक्ट, दत्तगुफा, कितलेशे आमी म्हणटा ज्या जाग्यार प्रसाद गांवकर उलयना. फाटल्या दिसांनी हो मुद्दो आमी प्रसाद गांवकराक विचारले की दत्तगुफा हांगा खंय तरी जे पेवर्स घातलेले आसा वायट क्वॉलिटीचे आसा, म्हणल्यार 3rd क्लास क्वॉलिटी जी भायर आमी उडयता. प्रसाद गांवकर आमकां आन्सर दिता घातल्या न्ही ते आतां काडपाक शकना, आमी कितें करूं आतां? पयशे खाले तेणी. हे स्टेटमेंट खंय तरी एक आमदाराचे. ही मेंटॅलिटी घेवन समज खंयचो आमदार उलयता जाल्यार करप्शन जाल्ल्या जाग्यार आवाज उठोवप कोणे? हो आवाज उठोवप आमदारान. कित्याक जे घडटा ते सत्या खातीर आसपाक जाय, जे पयशे थंय युटिलायज जाल्यार ते बऱ्या कामा खातीर आसपाक जाय. हेजो अर्थ असो आसा की तुमकां आवाज उठोवपाचें डॅरिंग ना. आनी ह्या खातीर आमी म्हणलां सांग्यावयलें राजकारण जेन्ना कोविड आयलो, मनोहर पर्रीकराचो गव्हर्मेंट आयलो, मनोहर पर्रीकर बरो नासून पडलो, हेजो अर्थ असो न्ही की सांगेकारांनी जी मतां प्रसाद गांवकराक मारल्या की हीच सगळे एग्जाम्पलां घेवन सांगेकाराक फटोवपाचें. बाकीच्या सगळ्या जाग्यांनी खंय तरी ग्राउंड जाल्ले आसा, बाकीची कामां जाल्ली आसा. सांग्यार युथाक कामां ना ती ना. आयज आमी वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर वचत आमकां वायट दिसता. आमी जेन्ना काणकोणसान 2 दीस पयलीं आयले, रातचे आम्या घाटाक जे भुरगे आमचे बरोबर खंय तरी नेत्रावळी खेळटाले आयज रडटा थंय, कित्याक रातची लायट ना. कित्याक लायट ना? जेन्ना आम्या घाटाक हे भुरगे पोटा खातीर खंय तरी काम करता. आमी एक तरी पयला आम्या घाट हे वायल्ड लायफ किलोमिटर वायज थंय उजवाड ना, पूण हे भुरगे खंय तरी एक लालटीन पेटोवन थंय तरी काम करता. कित्याक 450 तरी रुपया मेळूं फॅमिली पोसपा खातीर. पूण हो खंय तरी आवाज उठोवपाक आमदाराच्यान जायना. कित्याक आवाज उठयले जाल्यार खंय तरी लायट पेटतली आनी भुरग्यांक सेफ्टी मेळटली, पूण भुरग्यांचे एक आयकपी कोणूच ना. फाटल्या दिसाक सीएम नेत्रावळी आयलो आनी ज्या जाग्यार आमचे गरीब समाजाचे लोक जे गेटींनी काम करता, सिक्युरिटी काम करता, तेजे कडेन मागलें की हें डेलिगेशन जें आसा आमकां सीएमा पर्यंत सांगा की आमकां फिक्स करा. आमदारान खंय तरी सीएमा पर्यंत तेजें व्हरपाचें आसलें, व्हेलें काय ना. पूण हेजे भुरगे रडटा. कित्याक लागून रडटा? फेलियर आमच्या मनशाचो आसा. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटा आमी राजकारण करतना गरीब लोकांक, आमच्या लोकांक विसरप.
ह्या आमदाराक खंय तरी म्हाका तेजो सोबना आनी ह्याच खातीर ह्या दिसांनी राजकारण जे चल्लां वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचून खंय तरी प्रसाद गांवकार लोकांक मेळटा राजकारण करता मुखाल्लें इलेक्शन जिखपा खातीर पूण सांग्यावयल्या लोकांनी जे निवडून दिल्ले आसा त्या लोकांक अजून सुद्दां तुजो टेन्युअर आसा सोंपलेलो ना पयलो हक्क तुजो आसा ह्या लोकांची विचारपूस करपा खातीर जांकां लायट जाय जांकां रोड जाय तांकां खंय तरी हे दिवपाक जाय कल्ला सारके तुज्या गांवचे तुज्या घरांतले तुज्या समाजाचे लोक आयज तुका खंय तरी गाळी मारता कित्याक जे आमी दोळ्यांनी पळयला परिस्थिती वायट आसा बिकट आसा आनी ह्याच खातीर म्हणटा आमी हुयपा सांगे फोरमाचेर आमी प्रत्येक दिसा आयज साकून एक जे आमदार धरा अपक्ष धरा बाकीचे जे कॅन्डिडेट धरा जे कोण रावपाचे आसा धरा हांकां सगळ्याचे खंय तरी आमी आयज म्हणल्यार की चार्जशीट घेवन तुमचे समोर येतले आयज आमी प्रसाद गांवकाराचे हे जे लोक आमकां फोन करता अजून सुद्दां 4 लोकांची फोन आत्ताच आमकां जेन्ना आमी उलयता मिस कॉलां पडलेली आसा वाचता जे आमी तुमकां दाखोवपाचें ना कित्याक फोनूच आमच्या सायडीच्यान आसा पण ही परिस्थिती आसा की लोक आमकां फोन करता की येया म्हणून हे जाण घेया म्हणून कित्याक हे प्रसाद गांवकाराचो फेलियर आमी आसा सांग्यावयले मुद्दे घेवन राजकारण वेगवेगळे भाशेन चल्लां पण सध्या तरी आमी उलयला जे आमदार आमी निवडून दिल्ले आसा त्या आमदाराचेर उलोवपाचें आमचें कर्तव्य आनी ह्या खातीर सांग्यावयलो आमदार फेल गेल्लो आसा हे लोक म्हणटा देव बरें करूं.